हांव विठ्ठल नायक, प्रेसिडेंट फार्मर्स क्लब ऑफ नाशनला. हे आमचे जुवा खजन हल्दोणान पडटा आणि फार्मर आमचे नाशनला हल्दोणा मोयरा हे सगळे क्लबाचे मेंबर्स आसा. लास्ट टायम आमी अशें विचार केलो की जी आमी बाळजी कल्टिवेशन स्पेस करताले तेका खंय तरी हांगासर प्रोक्युरमेंट सेंटर चालू केलें. मागीर आमी मशीन हाडलें लोवपाचें आणि ते उमेदीन हे फावट शेतकारांनी कितें केलें की जी दुसऱ्याची सुद्दां शेतां आसली ती पडींग दवरिना जावपाक तेंचे चालू करपाक लागून आमी सगळ्यांक हें केलें की तुमी हें कर, आमी मशीन बी हाडपाचें आमी पळयता. आनी त्या हेच्या वरसून शेतकारांनी सगळे शेतां दुसऱ्याची सुद्दां आसली ती तेंकां कितें आहा तो शिदा फाडी करून घेतली करपाक. आनी जेन्ना खंय तरी आयज तोरवो लावपाचो टायम जाल्लो आनी त्या हेचेर पावसान असो हे घेतलो की जे आमकां कांयच करूंक मेळना जालें. आनी उदक तर सारकें दोपारभर उदक आसा शेतान आतां. आनी तोरवो जर सारको जाल्लो तो आयज सगळो आडवो पडलेलो आहा, कुसलेलो आहा. तेन्ना आतां काय आमकां कितें करतले जाल्यार आतां सारकी जुलय काबार जायत येयल्लो आसा आनी आतां 2 म्हयने ऑलरेडी जाल्ले आहा आमचे पावसाचे की आनी फुडें जर आमी आतां ओंपतले आनी फुडें करतले म्हणचे जाल्यार खूब डिफिकल्ट आहा. तेन्ना हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता की त्या दिसा आमी एसेंब्लीक पयलें की एसेंब्ली चालू आसतना आमी हें केल्लें की अशें जे आमचे हल्दोणचे मिडिया भाव आसात, जे आमचे मामरे आसतले, मागीर जे आमचे गडेकर आसतले, तेंच्यांनी आमकां खूब सहकार्य करून आमी जी एक बातमी केल्ली की दिता आसतना गव्हर्मेंटान सरसकट सगळ्यांक दिवचें म्हणून. आनी तेन्ना खंय तरी कृषी कार्डूच ना सोदता जे 114 आहा तो आधार घेवन आनी जे जाय जाल्यार एक अंडरटेकिंग नाल्यार एफिडेविट घेवन ते जे कितें लॉस आहा नुकसाण भरपाई ती सरसकट सगळ्यांक दिवची म्हणून आमी जुवा खजानाचे आतां दाखयल्ली आसा. त्या तितूनसून आमचो हो एक पार्ट आसा जो हांगासून स्टार्ट जाता तो मैड्या मेरेन तेंकता. आनी ही सायड जाल्यार सारकीच टोटल गेल्ली आसा. म्हणजे म्हाका दिसता ही सायड पळोवंक वयशे जाल्यार एक 10 हेक्टर जमीन हांगासर गेल्ली आसा. तेन्ना म्हाका दिसता ही खंय तरी गव्हर्मेंटान सर्वे करता ती बेगीन करची. कित्याक जर तर उदक देंवलें फाल्यां सर आनी जाल्यार शेतकारांक खंय तरी नवीन परत जे आसा ते मशीन बिशीन घालून जमीन तयार करून जर तर खंय तरवो मेवळो जाल्यार ते लावपाचो चान्सीस आहा. तेका लागून जी कितें लुकसाण भरपाई आसा दिवपाची ती सर्वे तरी एटलीस्ट बेगीन करून तेची फॉर्मां भरून घेवची, जेणे करून सगळ्यांक म्हाका दिसता जो कितें खर्च अशें आसा की आमचे कडेन मेंबर अशे आहा थोडे की जे ओपणी करता नाजाल्यार एक तरवो घालता ते खंय तरी खंयचे सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे नाल्यार खंयचे तरी पयशे हाडटात आनी ती त्या हेचेर ती शेतां आपली हें करतात, रोयतात. आनी जेन्ना जे पिकतले तेन्ना ते मागीर त्या पयशांचेर फारीक करता. म्हणटकूच आयज अशी परिस्थिती तेंची जाल्ली आसा की जे पयशे घेतल्या ते कशे क्लियर करप, जो लोन घेतला तो तेंचेर व्हडलें संकट येयल्लें आसा. तेका लागून गव्हर्मेंटान जाता तितलें म्हाका दिसता बेगीन ह्या म्हाका दिसता 8 दिसां भितर खंय तरी ते गव्हर्मेंट ऑफिसर आसा तेंकां हांगासर धाडून खंय तरी हें कितें लुकसाण जालां तें आतां सर्वे करची. जे उदीक देंवतले आनी करतले म्हटल्यार तो खूब लांब टायम आसा. तेका लागून जाता तितले बेगीन म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान करचें आनी जे कोण अशी जी शेतकार आसात जी लोन घेवन ही शेतां करतात तेंकां खंय तरी बेनिफीट मेळपाक जाय. तेका लागून हांव मागता सीएमा कडेन की जाता तितले बेगीन ही सर्वे करूंक धाडची. कित्याक काल जेन्ना जे गेले थोडे शेतकार हें जालां म्हणून चाकोवपाक जाल्यार थंय सांगता की उदक देंवोंक जाय मागीर आमी पळयतले की तें खूब डिफिकल्ट आहा जावपाक. तेका लागून जे आतां कित्याक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक आमच्या परस चड म्हायती आसूंक जाय की बाबा एक 10-12 दीस जर उदकान उरलो जाल्यार तो काय आनीक वयर सरपाचे चान्सीस ना म्हणून. तेन्ना हांव नको ते कित्याक रावता उदीक सुकपाक पळय ते. तेका लागून तेंच्यांनी आतांच पळोवचें येवन आनी ती आतांच फॉर्मां भरून तेंची भितर दिवची, जेणे करून तेंकां जर तर उदीक देंवलें जाल्यार दुसरे कडलो हाडून तेंकां परत रिकल्टिवेट करूंक मेळटा पळय तशें. एसेंब्लीचे हे पळयता आसतना एग्रीकल्चर मिनिस्टर आनी जे आमचे मुख्यमंत्री आहा तेंच्यांनी दोगांयनी हें केल्लें की आमी सरसकट दितले, खंय आहा तो एक दाखलो दिवचो पडटलो म्हणून. आनी जे कितें डॉक्युमेंट लागतलो तो दिवचो पडटलो. पूण जेन्ना काल आमची शेतकार भाव थोडे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान गेले की सांगपाक की आमचे लॉस जाला तर तेन्ना थंय अशें कळोन येयलें की ती सांगता एग्रीकल्चर ऑफिसान की म्हापसा झोनल की ते तशें तुमचें जावपाक ना, तुमचें आहा तें कृषी कार्डाचेरूच जातलें म्हणून. कृषी कार्डारूच नांव येवपाक जाय.
आणि थोड्यांनी सांगला खंय की 6 म्हयन्यांक सुद्धा आम्ही करता म्हणजे तुम्ही बरोवन हाडा आणि कृषी कार्डाचेर नाव घाला. ते खंय तरी म्हाका दिसता सारखें न्हू. कित्याक जर तर एफिडेविट घेतले जाल्यार सगळ्यांक बरें पडटलें. आणि जे 6 म्हयन्यांक लागून जेन्ना नाव घालून घेता कृषी कार्डार तेन्ना आणि दुसरे फावट 6 म्हयन्यांक जर दुसऱ्याक कोणाक दिले जाल्यार ते मागीर लुवपाच्या टायमार आमकां खूब डिफिकल्ट जाता. कित्याक एका शेतकारा आमचे एक कृषी कार्डाचे 114 आसा ते 2-3 जाण शेतकाराची नांवां आयिल्लीं आसा आणि ते आमकां फाटले फावट खूब त्रास जाल्लो आहा लुवच्या टायमार. तेन्ना अशें न करता खंय तरी एक अंडरटेकिंग घेवचें नाजाल्यार एक एफिडेविट घेवचें आणि जी लुकसाण भरपाई आसा ती सगळ्यांक मेळोवन दिवची ही हांव मुख्यमंत्र्याकडे मागणी करतां.